शुक्रारा पिळर्ण मार्रा पंचायतीन गणपती विसर्जन सभा मंडपाचें उक्तावण केलें. 35 लाख खर्च करून हो मंडप उबारिल्लो आसा. आरडीएक्स गोवा खातीर पिळर्णच्यान विलियम रॉड्रिगीस. आज गणपती विसर्जन सभा मंडप मांडे हांगा इनोग्रेशन जाल्लें आसा. सरपंच अमरनाथ गोवेकर तशेंच डेप्युटी सरपंच रुपेश नायक, जिल्हा पंचायत आनी इतर पंचायत मेंबर्स, वेगवेगळ्या घरांतले लोक, सगळ्यांचे हांव हार्दिक स्वागत करता. सगळ्यांचे अभिनंदन करता. तेंच्यांनी बरें वावरून हें काम करून घेतलेलें आसा. तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन मागता की अशीच आमकां संदी दियात, चडान चड आमी कामां करपाचो प्रयत्न करुया. जिल्हा पंचायतींच्यानूय ह्या गांवान आमी थोडीं कामां घेतलेलीं आसा, ती कंप्लीट जाल्लेली आसा. त्या शिवाय फक्त आमी खंयच्या कामाचें इनॉग्रेशन मात करूंक ना, पूण बाकी ह्या रेस मागूस पंचायत क्षेत्रान आमकां 4 गांव लागता, सांगोल्डा, पिल्यान, नेरूल आनी रेस मागूस. फावंडेशन स्टोन हांवें घातलो आनी आजच्या दिसा सकाळी पयलीं जी शुद्धीकरणाची जो होम घातलो तेजेंय बी यत्नान करपाचें म्हाका भाग्य मेळ्ळें. हें तुमच्या सगळ्यांच्या गांवाच्या वतीन म्हाका हें मेळ्ळें आनी ही वास्तू वास्तून ना बऱ्या एका आनी सदींच ही आतां आमकां सासणान मेळ्ळी हें पळोवन म्हाका आनंद जाता. तुमच्या पंचायतीकूच सांगात हांगा सगळ्यांक आनी आमचो प्रिंसिपल साहेबाकूय म्हाका तेणें कॉपरेट जायतो केल्लो आसा. बरे भाशेन एड्युकेटेड मनीस तो. हांव तेजे कडेन केन्ना उलयलो तेन्ना तो म्हणलो या it is for the good of everybody. तेणें डिसिजन बरें घेतलां आनी तेच्या उद्देशी म्हाका दिसता आमच्या दोगांचें कॉपरेशन आसलें म्हणून पंचायतीक आमी वय म्हणून सगळें आनी हे भशेन जावंक पावलें, अशें जावंक जाय. हें सभा मंडप वास्तू उबारली की आमचें काम जालें इतकें न्हू. ह्या सभा मंडपान ल्हान भुरग्यां पासून ते व्हडल्या पर्यंत, बायलां पासून जाणट्या पासून कार्यक्रम आतां जावपाक जाय. पंचायत सदांच आसतली, पंचायतीचो सदांच सहकार आसतलो, आमी सगळे हांगा रिप्रेझेंटेटिव्ह तेंचो सहकार आसतलो. यूथ, ल्हान ल्हान भुरग्यांचे हांगा कार्यक्रम जावपाक जाय. डॅन्स कॉम्पिटिशन धरान तुमी, रांगोळी कॉम्पिटिशन, इतर फुगडी, बायलां खातीर फुगडींचे क्लासीस, भजनाचे क्लासीस. आमचो पिळर्ण गांव आसा पळय, योगाचे क्लासीस, पिळर्ण जाय तितके कार्यक्रम हांगा घडोवन हाडपाक जाय. आनी हें नक्कीच जयवंत राणे अध्यक्ष आहा तेंच्या मार्गदर्शन सकयल सगळें जातलें. सगळे कमिटी तेंचो सहकार्य सगळ्यांचो मेळटलो, पंचायतीचो मेळटलो. हितून हो वाडो आमचो नायकी वाडो आहा, मायणे वाडो आहा, पिळर्ण गांव आहा, गांव आमी फुडें व्हरपाक जाय. पंचायत विजिलंट आसा, त्याच बरोबर म्हाजे सगळे ग्रामस्थ, म्हाजे सगळे पिळर्णचे लोक, सगळ्यांचो सहकार मेळटा. तेकाच लागून आयज खंयच्याय डिपार्टमेंटान आमी अभिमानान सांगता खंयचो तो पिळर्णचो तूं पिळर्णचो म्हणटकूच फटाफट कामां जाता. आमच्या ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिस आसूं, डायरेक्टर पंचायत आसूं, इतर खंयचीय मामलेदार ऑफिसीस आसूं, पिळर्ण गांव म्हणिना फुडें आयज एका एका हेजेर तेका स्तराचेर व्हरून पंचायतीन आमी थेयल्लो आसा सगळ्या वांगड्यांनी म्हाज्या. आनी हें सगळें जालां, शक्य जालां फक्त तुमच्या